कीर्तन 14. देव ना म्हणटल्याची गत. पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना. कुसडी आनी बुरसी असल्यांची कर्तुवां. बरें तें करतलो मनीस कोणूच ना. सर्गींत हांव सर्वेस्पर मनशांचेर नदर मारता. देवाक सोदतलो एकलो तरी शाणो आसात गाय म्हूण पळयता. सगटांनी वांकडी वाट धरल्या, सगटांची साल खोटी जाल्या. बरें तें करतलो कोणूच ना, एकलो पर्यान ना. ह्या सगळ्या खोट्या मनशांक गिन्यानच ना गाय. उंडो केल्ले बरी म्हजे परचेक ते ग्राशितात, पूण सर्वेस्पराचें नांव ते केदींच उलो मारिनात. जंय भियोंक कसलेंच कारण ना थंय ते भियान तरतरतले, कित्याक देव नितीवंतच्या पक्षान आसा. दुबळ्यांच्यो येवजण्यो निर्फळ करूंक तुमी सोदतात, पूण सर्वेस्पर तांचो आसरो. सियोन तावन इज्रायलाक सोडवून येवं. जेन्ना सर्वेस्पर आपले परजेची दशा बदलितलो तेन्ना जाकोब उल्लासतलो आनी इज्रायल संतोसतलो.